हॅलो गोंयकारा. आज आम्ही ये बटाट्या पराठा करूया. ओ आमच्या इंडिया आमगे नॉर्थ इंडियाक आमी आलू पराठा म्हणटाय. सो बटाटा पराठ करूया आमी. सो तें करपाक आमकां ओ फ्लावर जावं आटा ओ गोवा पीठ जाय आमकां. फिलींग करपाक आमकां बटाट जाय, हे आमकां बॉयल करूंक पडलें. आनी पियाव जायो, ऑनियन जायो. हे फिलींग करून फ्राय करून बटाटे ते फ्राय करून आमी ते फिलींग करतले पियाव घालून. आनी आमकां हे पिठां आमकां बाटर घालूंक पडटलो. सॉल्ट जाय आमकां, मीठ जाय टू टेस्ट, आनी उदक जाय. आनी जालें. हांव आतां पयलीं बटाट हें करुया. हांव आतां बटाट बॉयलिंग घालता आनी हेजें मीठ उडयता आनी बटाट जावं दिया. आतां हो हे पिठां आतां मीठ घालता, सॉल्ट घालता आनी हे तो बटाट उडयता. आनी हो बरो नीट कर. आतां हितू थोडो उदक घालता, तो बटर बरो मिक्स जाला. आनी थोडो उदक घाल. आनी हो बरो नीट कर. तूं जाय ते भाशेन उदक घाल. नीट केला. आनी आतां तो प्लास्टिका स्लिंग घाल. एक ओदर दोता. सो एक ओदर एश दवर तेका. आतां मुगे बटाट जाली हे. सो ते टूथपीक लायला आनी बरो पडटा आतां. सो आतां आमी ते बटाटे स्कीन आहा ती काडया. बटाटे तेजे काडल्या. हांव आतां हें करता, कितें म्हणटा ते बटाट मॅश करता. तुका मॅशर आयला मॅश कर आनी मुगे बायल करता ती हातीन करता. सो हे भाशेन मातशें मॅश कर ते बटाटो. हांव आतां फ्रायींग पॅनाचेर तेल घालता कित्याक तो. आनी आतां चॉप्ड पियाव घालता, ऑनियन घालता. जाता तितू बारीक कातर पियाव आनी बरो फ्राय कर. आनी तेशें हांव तितू सॉल्ट मीठ हेजें घालता कित्याक तो बरो गोल्डन हेजान येता. आतां मॅश पोटेटो ते अशें करून बटाटे कुडके आहल्या आदी पोतून मॅश करूंक पडटा तुका. ते सगळे आखे पातळ जावना, बरें पावडर जावन आहा ते. सो ते गुडी बटाटे जाल्या पासून पोतून मॅश जावपा ते. आनी आतां पियाव बरो भाज दिया. गोल्डन ब्रावन जावं दिया. आतां हो पियाव बरो गोल्डन कलर जाता. येते हांव ते चिली सांगा पीठ हेजो घालता. ऑप्शनल तो तुका जाय जाल्यार घाल, तिखसाण जाय जाल्यार, नाल्यार घालपाक गरज ना. आनी आतां हो बटाटा मॅश केला तो एड करता. आनी बरें मिक्स करता आतां. आतां चोय आतां मातशें तोंडाय जाल तें. सो आतां कितें कर, हातीनी सगळें बरें मातशें मिक्स कर. आतां सगळें मिक्स जालां. मातशें रावया. चोय आतां तुगे
हो आमगे डफ आतां ते बरो बरो फुलोला आतां ते रोल बॉल एश करून लाड एश कोन्न दी आनी तेज्या म्हळ्यार तुगे कायली चोपट बांदपाची तुका कायली आहा जाल्यार ती चुलीचेर दवर आनी तेका म्हळ्यार गरम जावं त्या आनी आतां हे भाशेन तुगेलो हातीनी तुजें एक्सपेंड करपाचो हातीनी तुजें सोडपाचो लूज करपाचो आनी मागीर बटाटे तो मॅश मॅश ते मिक्स केलो तो मॅश मॅश घे बटाट घे आनी तितून घालचो हे भाशेन सो बटाट भितर घायला फिलींग केलां आनी मागीर प्लेन फ्लावर आनी मागीर रोल कर रोल पीन घे आनी हाली रोल करपा आतां हे सारकें कोतो सारकें इजी आनी आतां तुगे तयारशें घाल आमी एक्चुली गोंयांत तवो म्हणटाय तेका तुका पेन आहा जाल्यार पेनाचेर घाल आमकां तवो म्हणटाय तोय मेळटाय आमकां गोंयांत मातशें भाज रोस जावं द्या फ्राय जावं द्या रोस जावं द्या हांव आतां टर्न करता आनी ह्या टीम भाज दिया आतां आनी आतां पयलीं तुका घी आसा घी उजा कर बाटर जाल्यार बाटर अशें करून वयल्यान अशें करून लावपाचो तुगे पेनाचेर अशें करून मेळयल्या पुरो तेका वयल्यान आनी मातशें भाज दिया हांव आतां पोतिता टर्न करता तो येयलो आनी दुसऱ्या वाटेन लाय तेका आजचो आतां गेलो आजचोय पोवन बरो ब्रावन जालो आतां आनी दोनी वाटेन ब्रावन जालो म्हणटकीर तो काड आनी काड आनी तुगे आयदन कितें कंटेनर आहा तितून घाल तेका आनी आतां दुसरो कर तुज्यान हे सगळे रेडी पयलीं करून तयार करून दवरपाकूय जाताय फिलींग करून तुज्यान तयार करून पयलीं दवरपाकूय जाताय आनी आनी रोल करपाचें बस जालें आतां हे आमगेलें जालें आलू बटाटे पराठा हो आतां आमगेलो निमाणो तयार जाता आतां हे आमगेलो जालें तयार जालो पराठा
आनी आतां हे आतां आमगे तयार जावन तुज्यानी आतां कितको जायते भाशेन तुज्यान खावपा जाता चटणीचेर आमकां चटणी आहा हिंगा आनी आमकां हिंगा दही आहा ओ योगर्ट आहा तुज्यानी चिकना कितें डीश करून खावपा जाता गाई मासा डीश करून खावपा जाता कितें एक डीश करून खावपा जाता तुज्यानी सो हांव समजता हे भाशेन तुमी आलू पराठा करून खातली मू चडांत चड देव बरें करूं.